Padma Shri Suresh Amonkar was cremated on Monday. The remains were kept at Amonkar Vidya Mandir School, Mapsa, for people to pay their last respects. Many political and social leaders came to condole his death and paid tributes to Padma Shri Amonkar. Amonkar, who was a multifaceted personality, died on Sunday after a prolonged illness. He contributed to Goa in various positions. His singular contribution is to the opinion poll and to Konkani, even as he was from North Goa. He was conferred Padma Shri in 2009. He was 84. Taught in the same school where I studied in Mombasa, Kenya. Besides that, he was a very close friend of my father and of the family. I think Goa has lost a good leader. I say leader because he was a man who had various qualities. He was known in the field of education. He is known even in the freedom movement. He is also known to be a man of principles who has stood for whatever he thought was right and had the courage to express his opinion when he thought something was wrong. This is the reason why I said Goa has lost a great son. And I hope his children continue to the good work he has started. And I hope his soul rests in peace. रावलो ना आणि अशा व्यक्तीच्या प्रभावाखाला मस्तसारखो एक मनीस असा म्हणून हा जेव्हा जीवन म्हणजे मुखार वरपाक सोदता त्यांना ताणे जे किती कार्य केला ते कार्य अशाच तऱ्हेन पंढर मुखार उरूंक जाय सकारात्मक आणि जीवनाकडे पळयत असताना सकारात्मक पळोवपाक जाय मरणाक भिवूंक फावना हो जो संदेश पळय आसा तो सुरेश बाबा कडल्यान मस्तसारखो घेतलो आणि फुडलें आयुष्य ताज्याच रस्त्या वयल्यान चलपाचे एक आमचे सारखे कोण मनाची तयारी दवरतात तांकां तो सदांच प्रभाव खाली दवरतलो. म्हाका आपलो मित्र मानताले आनी खूब लागींच्यान ताका लागून खूब बरो सुसंवाद आमचो फाटले कितलेशे वर्सां चलताले. सामकें म्हत्वाची गजाल सांगता म्हळ्यार गोंय स्वातंत्र जातकीर गोंयाक बेगीन गोंय निर्माण करपा खातीर जे जे लोक वावुरले न्ही तातूंत जे सुरेश आमोणकराचें खूब मोठें योगदान आसा. ओपिनियन पोल धरून ओपिनियन पोलाक बाजू घेवन म्हापशान उबें रावप खूब कठीण आशिल्लें. कारण तुमी जाणा दक्षिण गोंय सामकें कोंकणी म्हणटाले हो मराठीवाद ह्या अर्दान महाराष्ट्रान विलिनीकरणाची बाजू पूण म्हापशान रावन अशे तरेची खर भुमिका घेवपी सुरेश आमोणकर आशिल्ले. आनी ताचे नंतर कोंकणीक जें कितें जाय न्ही बरी शिक्षण संस्था जाय कोंकणी अभ्यासक्रमान येवपाक जाय ताचे नंतर ते गोवा बोर्डाचे जाले ते गोवा बोर्डान सुद्दां ताणें आपलो ठसो उमटायलो. ताचे नंतर फाटले एक 20 वर्सां ताणें पळय जें कोंकणीक जें कितें ना तें दिवपाचें पळय जें पळय व्रत घेतिल्लें न्ही तें सामकें म्हत्वाचो ताचो कालखंड. लोक म्हणटा रिटायरमेंट जातकीर कितें करप काय म्हणून रिटायरमेंट जातकीर पूर्ण सकारात्मक दृश्ट्या सामकें समाजा खातीर व्हावून घेवप भाशेचो एक मोठें व्रत घेवप हेजें पळय कितें करचें पडटा तें सुरेश आमोणकरान केलें. सुरेश बाब आमोणकर हांचो गोंयच्या आनी गोंयच्या भायरूय शिक्षण क्षेत्राक खूब लागचो संबंद आसा. हांव स्वता 40 वर्सां शिक्षण क्षेत्रान आशिल्लो. थ्रू आवट कितेंय अडचण जर आयली ती टॅक्निकल आसत किंवा एज्युकेशनल आसत जाल्यार सुरेश बाब आमोणकर आमोणकर सर अशें आमी तांकां म्हणटाले सदां आदरान तर ते आमच्या बरोबर आसतले. कॉमन मन हे आमोणकर बाब म्हापसा मुन्सिपाल्टीचे नगराध्यक्ष आसले. त्यांच्या कारकिर्दीन त्यांनाय तेंच्यांनी बऱ्यापैकी काम केल्लें आसा. ते सदांच मन मेळावो स्वभावाचे आनी त्या माध्यमांसून तेंच्यांनी जी शिक्षणीक संस्था तेंच्या बापायन उबी केल्ली ते हेतून रस घेवन तेंच्यांनी ते फुडें हेल्ले आसा. फॉर प्रायम व्हिडिओ जर्नलिस्ट रेणुका तालगांवकर म्हापसा.